प्रस्तावित मेघा प्रकल्पाक विरोध करपी थळाव्यांनी गोय राज्य पर्यावरण परिणाम मूल्यांकन प्राधिकरणाचे वांगडी आशिल्ल्या पर्यावरण संचालकाक मेळपाक आडायले असो आरोप केल्ल्यान कारापुरात तणाव निर्माण जालो। पुलिसांनी तांकां प्रवेशद्वाराचेर आडायले आणि प्रकल्पा संबंधीचो हुस्को सादर करपाक मेळना असो दावो निदर्शकांनी केला। थंयच्या लोकांनी हे घडणुकेक हुकुमशाय म्हटला आणि विरोध चालू दवरपाची प्रतिज्ञा केल्या। आज आम्ही आता डायरेक्टर जो मेळा ताका ब्रीफ प्रभुदेसाय सरान ऑलरेडी केला की कित्याक टेक्निकल ग्राउंड्साचेर ताका इजी मॅन्डेटरी आसा सगळे फॅक्ट दिल्लेले आसा। हो कारापुरा जर प्रोजेक्ट आयज इजी मॅन्डेटरी करीत जाल्यार गोंयांत सगळे स्टँडर्ड उरतलो सेट जातलो की अशें जर प्रोजेक्ट फाल्यां जर येत जाल्यार ताका इजी मॅन्डेटरी उरतली। म्हणून सगळ्यांनी जशें अमित बाबान सांगलां की सगळ्यांनी हितून सहभागी जावंक जाय। एक गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर माउंट करपाची गरज आसा, कारण अशें जर अंदाजुंद तरेन एफोर्डेबल हावसिंगच्या नांवान जर प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट येवंक लागले जाल्यार पयलींच आमच्या गोंयांत इन्फ्रास्ट्रक्चर खूब कमी आसा आमकां गोंयकारां खातीर। हे हांकां उरलेले खातीर खंयचे दितले? सो आजून आमी आतां वाट पळयता डायरेक्टराची, तो कितें आमकां कन्वे करता तो। पूण ताका एक सांगलां आमी, त्या खुर्चेर जर कोण शर्मा वर्मा आशिल्लो जाल्यार आमी अपेक्षा करचे नासले, पूण सुदैवान त्या खुर्चेर आमचो गोंयचो देसाय बसला। सो म्हटल्यार त्या गोंयकार म्हणून तूं डिसिजन घेवंक जाय आनी तूं गोंयच्या भितर गोंयचे हित राखून डिसिजन घेतलो अशी अपेक्षा धरता। तुजी म्हटल्यार वाट पळयता सकयल रावन। गोयचो सगळ्यात व्हड प्रकल्प म्हळ्यार कारापूर सरवण गावात येवपी लोधा प्रकल्प। गावची कॅरिंग कॅपॅसिटी नासून लेगीत 5 लाख स्क्वेअर मीटर परस चड जागेत हो हावसिंग प्रकल्प येता। पुराय गांवकारांनी हाका निषेध केलो खरो, पूण ह्या गांवकारांचे जैत जातले काय लोधा खाजगी प्रकल्पाचे आता वेळच थारायतलो। लोधा प्रकल्पात प्लॉटांची किंमत कोट्यांनी विक्री जावपाची आसा। लोकांचो लाखांनी स्क्वेअर मीटर जागो ह्या खाजगी प्रकल्पान घाल्लो। लोधाच्या एकय प्रकल्पाक परवानगी मेळ्ळी जाल्यार सरकाराक आनीक मत मारतलो। लोधाक खर विरोध करून सगळ्या विरोधी पक्षांनी कारापूरकारांक तेको दिलो। हो विषय फक्त कारापूरच्या लोकांचो ना, हो विषय गोंयच्या हिताचो आसा। कित्याक एक जर हो कारापूरचो प्रोजेक्ट जर आज अप्रूव जालो जाल्यार ह्या सरकाराक आनी मत मारतलो। तांकां आनी अशें दिसतलें की गोंय आमच्या कंट्रोलान आसा आनी आमी जाय तें करपाक शकता। ते सरोन आपलो जो आवाज आसा तो दाखयता आनी आयच्या दिसा पासून जेन्ना शुक्रार दीस हांगा येयले, हांगा प्रोटेस्ट केलो, जो एनवायरमेंट डायरेक्टर आसा तांकां मेळोन सारकें सांगलें की कित्याक लागून प्रोजेक्ट कसो इलिगल आसा आनी कशे टर्म्साचेर तुमी एका स्टॉप करपाक शकता हें सगळें त्या दिसा सांगलें। एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्टाचेंय तांकां सांगलें, तशेंच आमी CTPकूय मेळोन त्या दिसा सांगलेलें। आनी जो एनवायरमेंट डायरेक्टर आसा तें आमकां एश्युरन्स दिल्लें की आयच्या दिसा तेंची मिटींग ते घेतले म्हणून ऑथॉरिटीची, आनी मिटींग घेवन तेजो कितें निकाल आसा म्हणजे ते कितें फुडें कितें स्टेप घेवपाक शकता तें आमकां कळयतलें म्हणून। आतां ऑलमोस्ट 4 जाल्लीं आसा, बट 4 जावन आतां आमी वचोन मेळोन येयले आनी तांकां एडेड पॉयंट म्हणल्यार बाकीचे जितले एडेड आमी घातलेले आसात, लेटर्स घातलेले आसात, कंप्लेन्स घातलेले आसा तेय तांकां एडोन सांगलेलें आसा। वॉटर उदकाची जी समस्या आसा तीय तांकां सांगलेली आसा आनी हें सगळें धरून तांकां आमी एक मागणी केल्ली आसा की तुमी गोंयकार, आयज जो डायरेक्टर आसा तो गोंयकार आसा आनी डायरेक्टरान आयज चिंतपाक जाय गोंयचें। फाल्यां वयरसून दिल्लीच्यान कोणीय येतले आनी ते कितें हाडून आमचेर थांबपाक सोदतले, कितें हाडून आमचेर घालपाक सोदतले, मात आमी गोंयकार म्हणून मातशें तरी काळजान हात घालून चिंतपाक जाय की बाबा कितें आसतलें। सो तांकां आमी सांगलां, तेणें म्हटलां की आतां 4 सुमार मिटींग स्टार्ट करतले म्हणून आनी मिटींग जालें म्हणून कितें आसा तें आमकां कळयतलें म्हणून। सो तितले पर्यंत आमी सगळे वाट पळयतले, पूण तांकां हेंय सांगलां आमकांय फुडली जो वाट आसा ती पळोवची पडटली। समज तुमी नेगेटीव सांगले, तुमी अगेन्स्ट गेले, जावं तुमी आनी कितें म्हटलें जाल्यार आमीय रेडी आसा, गांवचे लोकूय रेडी आसा फुडें हो जो प्रोटेस्ट आसा तो फुडें व्हरपाक। गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।